म्हणून ताका फॉन्ट मारून भायर उडयले. उगडास दवरते ताका फॉन्ट मारून भायर उडयलो. आमगे कोंकणी भाशेन म्हणटात बोंतेर म्हणटात ते साफ करून भायर उडयतात तसले ताका यूज केलो आनी थ्रो केलो. 2019 till 2021 आतां सुदीन ढवळीकर मिनिस्टर ना जाल्यार तो पावर आवट आहा जाल्यार तूं तेगे नांव कितको काडटा. तूं तेजे नांवाची घाण करूंक सोदता. हांव जाणा कोणाक गायला तेजे घाण करपाक. Whether BJP has planted her or some rival of Sudhin Dhavlikar has planted her, I can't tell you. About 2019, Sudhin Dhavlikar ड्रॉप केल्लो मिनिस्टर हें कोणाक सोडूं सोदता ती आनी कोण तिका फुडें काडला आनी आतां सांगता हो ना तो ना तिसरो ना आनी दुबाव येता. हे लोकांनी तिका प्लांट केलो जाल्यार तेंचें नांव साफ करपाक. एक सुदीन ढवळीकर आशिल्लो, उत्तम पार्सेकर प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर आनी तिसरो निखिल देसाई IAS ऑफिसर. ऑफिसरांचें नांव घेतलां सो एक कशा तरेन तुमी पळयता. एके तरेन पुजा हें एक नांवां घेता, एके सायडीन गव्हर्मेंटूय कितें FIR करता म्हणटा बट कितें दिश्टी पडना. सो कशें पळयता एकंदरीत सगळो विशय. पुजा नायक सडनली जागे जाले स्टेटमेंट करपाक 1 वर्सांनी. पयलो म्हाका दुबाव आशिल्लो कित्याक आतां एक स्टेटमेंट केलो तो प्रमाणे तुवें पळयलो तेणें सडनली एक पिरियड गायलो. पिरियड फ्रॉम 2019 to 2022. आमकां सगळ्यांक खबर आशिल्लें ती कॅश फॉर जॉब स्कॅम आजून चालू आशिल्ले इवन टील 2024 when that bubble burst. म्हणल्यार लोकांक ते भायर येयले, कंप्लेंट स्टार्ट जाले टील 2024. सो हें कितें जालां आतां 2021 रेस्ट्रिक्ट केलें म्हणलें. पयलो दुबाव कितें ते पिरियड म्हणल्यार तो सरकार काबार जालो ते पिरियडाचे ते लोकांक फोंडां घालूंक सोदता आनी उपरांत 2022 दुसरो सरकार येयला तो तांकां आतां तो ती साफ करूंक सोदता. सो आतां दुबाव कितें जाता कित्याक हें कोणाक सोडूंक सोदता ती आनी कोण तिका फुडें काडला कोणागेर नांव साफ करपाक. आतां सो मोटो म्हणल्यार वॉलंटरिली ती ना जाल्यार कोण ना जाल्यार ती एकली भायर येयली जाल्यार आनी आतां सांगता हो ना तो ना तिसरो ना आनी दुबाव येता. हे लोकांनी तिका प्लांट केलो जाल्यार तेंचें नांव साफ करपाक. आतां दुसरी बात कितें आतां 3 नांव काडले तेणें. 3 नांवान तिणें सांगलां एक सुदीन ढवळीकर आशिल्लो, एक उत्तम पार्सेकर प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर आनी तिसरो निखिल देसाई IAS ऑफिसर. हांवें पळयलां हांव बेश्टो कितें एलिगेशन्स करना आनी रोकडो हांव उठना डिमांड करपाक रिजायन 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 मगे तसलें हें ना संवय ना. हांवें स्टडी केली. म्हाका उगडास आशिल्लो की अबावट 2019 सुदीन ढवळीकर ड्रॉप केल्लो मिनिस्टर म्हणून. कित्याक तेजे दोग जाण आमदार आशिल्ले ते BJPन वयले. तांकां BJPन पार्टी मेंबर कोत्री मागीर सुदीन ढवळीकर ड्रॉप केलो म्हणल्यार तुजो गरज ना म्हूण. इट वॉज यूज एंड थ्रो बाय BJP. आतां सुदीन ढवळीकर ड्रॉप केलो तेन्ना हांवें पळयलो डेट मार्च 2019 ताका ड्रॉप केल्लो. सो टील 2022 दुसरो सरकार येयलो तेन्ना सुदीन ढवळीकर वॉज आवट ऑफ द गव्हर्मेंट. आनी ती म्हणटा 2019 till 2021 आतां सुदीन ढवळीकर मिनिस्टर ना जाल्यार तो पावर आवट आहा जाल्यार तूं तेगे नांव कितको काडटा. हांव डिफेंड करना ताका म्हूण हांव सांगता एज फॅक्ट एज ऑर्डिनरी फॅक्ट म्हणलें तूं तेजे नांवाची घाण करूंक सोदता. हांव जाणा कोणाक गायला तेजे घाण करपाक. कसले पॉलिटिक्स चलता कोणा मदें ते पॉलिटिक्स चलता. वेदर BJP has planted her or some rival of Sudhin Dhavlikar has planted her, I can't tell you. Only she can tell you. And if you check her call records, you'll come to know who has been in touch with her. आसा थिंगा पुरवरीची बायल BJPची मेंबर आशिल्ली ती. तेणें सांगलां पयशे दिले म्हूण ताका. मागीर हांवें पळयलां की नरेंद्र सवायकरान म्हणलेलें ना ना एनी पर्सन इज अ मेंबर वी विल रिमूव हर आनी कितें म्हणपाक लागलो. आरे तुगे पक्षाचे लोक पयशे घेताले, तुजे पक्षाचे लोक करप्शन करताले आनी तुमचे पक्षाचे घाण करताले. तेजें कितें जालां ती आन्सर दिवपाक जाय न्ही. आतां हें हाडला डायवर्शन टॅक्टिकू. सो म्हाका दुबाव आसा क्लियरली स्टेटमेंट टायमींग इम्प्लिकेशन आनी एक्सक्लुजन हें कसली गेम चलता ती पुजा नायकाची. तो सुदिनाक तुमी इंडायरेक्टली टार्गेट करपा खातीर करपाक तुमकां दिसता.
आतां तूं पळय 2019 to 2021 ती म्हणटा जाल्यार हो तो पिरियड जाल्यार आनी तो मंत्री ना जाल्यार तेजें नांव कितको काडूं जाता समजलो न्ही हेजेरूय बरें कोणा खबर नाशिल्लें जाल्यार हे डेट आनी तो ना म्हण दुबाव सदां आसतलो हांव क्लीन शीट कोणाक दिवपाक सोदना पूण एटलिस्ट ए बेसीक फॅक्ट कितें आसूं जाय तो मंत्री पूण आसूं जाय मागीर दुबाव हाडूं जाता मंत्री आसा जाल्यार तुका पावर आसा मंत्री आसा जाल्यार तुजें फकत तुजे डिपार्टमेंट न्ही दुसरे डिपार्टमेंट पासून हेल्प करूं जाता पूण तूं पावरा भायर आसा म्हणून ताका फॉंट मारून भायर उडयलें उगडास धर ताका फॉंट मारून भायर उडयलो कित्याक तुजी गरज ना म्हण तूं जाणा आमगे कोंकणी भाशेन म्हणटा बोंतेर म्हणटात ते साफ करून मागीर बोंतेर भायर उडयतात तसले ताका यूज केलो आनी थ्रो केलो असलें तें जालां आनी तो मागीर परत गेलो मिनिस्ट्रीन 2022 तेजें डिसिजन म्हूण देखून तूं टायमींग दिता तेन्ना आनी त्या पिरियडार तो ना जाल्यार आनी मनान आनी कितें येतलें दुबावच आसतलो न्ही सो तुमी कितें म्हणटा पुजाच्या पासून उलोवपी कोण दुसरो आसा म्हाका दिसता हे पुजा नायकाक मुगे दुबाव आसात की ताका हे प्रिपेर करून ताका उबो केला ती तुजे फुडें आयल्या पयलीं सांगपा तुमचे फुडें आयलें ना एक्सक्लुजीव एकल्याक दिला चॅनलाक दिला तुमकां दिलो ना कित्याक तुमकां दिले नात कित्याक तुमी प्रश्न सामके विचारपाचे तूं विचारपाचें न्ही तूं आंबे खाता आनी कितें खाता तसलें विचारपाचें न्ही तूं डायरेक्ट प्रॉपर क्वेश्चन विचारपाचें देखून सिलेक्ट केला एक इंटरव्यू दिलो मागीर सगळे आतां हेडलायन्स एश करपाक गेले देखून हांवें ऑटोमॅटिकली सांगलें दुबाव म्हूण पयले दिसा सावन आयजूय ती एक पॉलिटिकल पार्टी फुड्यान गेली वॉज इट नॉट अ सरप्रायज पार्टन आयजूय पॉलिटिकल पार्टीच्या फुड्यान गेली ती आनी थिंगासान उलयली इज इट नॉट अ सरप्रायज सी इन्सिडेंटली कितें जाता अमित पालेकर इज अ लॉयर सो इफ समबडी कन्सल्ट्स अ लॉयर आज ती मुज फुडें आयलो जाल्यार आय एम जस्ट पुटींग हायपोथेटिकली आय एम ऑल्सो विथ द काँग्रेस आय एम एन MLA ऑफ द काँग्रेस मे बी यू कुड put it, align it with a political party. But he's a lawyer. So someone consults a lawyer, I would look at it from that point in perspective. I would not think of it as a politically motivated that she was brought. Maybe she felt desperate and she felt she needed to consult him because as per what I heard today, Amit Palekar म्हणटा की तेका वतात आनी सकाळीं ते सायन्सा बेंचीचेर बसयतात म्हणून. So if then she feels helpless and she felt that I can communicate and I need somebody as a legal help, politically maybe with one political party, but if she needs help, and because remember one thing, I mean, as lawyers, we look at law, we look at facts and law. Politics is the second part of it. So therefore, I won't align politics with Amit Palekar coming in the picture, though he may be the face and the in charge of Aam Aadmi Party here.